Sukustari Sotaduga Uskakoti Sotaduga Kushalpora Sotaduga Soglikori Sotaduga Duka Borita Statedna Moci bitor suskar sota Angko tolak kite korce Dunia cirut patyon rauce Duka boritas tadetna Moci bitor suskar sota Angko tolak kite korce Dunia cirut patyon rauce आयची मिसाची भेट भेटयतात ब्रुनो पेरेरा ह्या आमच्या भावापासून तो मरून गेल्यार ताका आयज एक वर्स वता तो ताका सर्गींचें सूख तशेंच ताच्या गोंयच्या सोयऱ्यांक बुजवण ह्या मिसाचे भेटेंत आमी मागुया बाबाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमचे पासत मरून पुनर्जीवन जाला त्या सौम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा आनी शांती तुमचे सोबे आसूं हांव वाट सोत आनी जिवीत जावन आसा जेजूची उतरां ह्याच बरवाशान आमचो दाडा ब्रुनो आपलें जिवीत ह्या संवसारान जियेलो आयज आमचो दाडा देवाच्या घरांत गेल्यार एक वरस भरता आमचो दाडा आपलें जिवीत स्वतान आनी जेजूच्या उतरांचेर पातयेवन जियेलो तो आमच्या मदें आयज ना पूण आमचो क्रिस्ती भावार्थ शिकयता की आमचो दाडा ब्रुनो जेजूच्या पुनर्जिवणपणान वरवीं ताका सासलीक जिवीत फावो जाला ह्याच बरवाशान आयज ह्या मिसाच्या भेटेंत वांटो घेवया आनी हे मिसाचे भेटेंत आमी मुक्तपणी वांटो घेतना सुरवातेकूच आमच्या चुकींचो आमी दूख धरया देवा लागीं आनी एकामेका लागीं बोगसणें मागुया हांव पातकी सूर पुजतात देवा आनी तुमकां बाबा पळय बसगुन्या चोरून सांगता मोरान चितूर आनी चोडाक चोड वायट आदारून बरें सूर हांवें सारकी पातकां केल्या हो म्हजो प्राण हो म्हजो प्राण हो म्हजो भोव वडो बसत बागीबोन सदांच आंकवार मारी सगल्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा पळय म्हजे खातीर आमच्या सवेस्पराक देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता सोर पुजता देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासाच्या जिविताक पावूं Somia kaklutko, somia kaklutko, somia kaklutko. Krista kaklutko, Krista kaklutko, Krista kaklutko. Somia kaklutkor, somia kaklutkor, somia kaklutkor. रावतया ह्या वेळार आमची मागणी आमची गोरसो देवाक आमी उबारया
दयाळ बापा, तुज्या एकल्याच पुताच्या कोश्टा मरणा वरवीं ब्रुनो ह्या तुज्या पुताक आपणे सदां आशेल्ले पातकांचे भोगसणे दी. तुका संपूर्णायेन ओळखून आनी रूप रूप बघून सासनाक तो वागीसा म्हूण आमी मागता. आमच्या सुम्याच्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव पवित्र आत्म्याच्या एकपळान जियेता आनी रासवत चलयता सासनाच्या सासना. तुमचे मोदे मोग आसूं कित्याक तो सोरस्पराची गान बागयोन पावलून कॉलोस्कारांक बरयलेली चिटी वेले वाचो. भावा भयणांनो, तुमी देवाची विंचून काडलेली पवित केल्ली आनी भोव मोगाची पोरजां देखून तुमी दोयार मोवाळ काळजाची बोली कालती दुलोप आनी सोंसणीक जायात. दुसऱ्यांचेर गाराणें करूंक निमित्त आसल्यार तुमी एकामेकाक सोसूंक जाय आनी भोगसूंक जाय. सोम्यान तुमकां भोगशिली तेच परी तुमी एकामेकाक सोसूंक जाय आनी भोगसूंक जाय. पूण हें सगळें वस्तू परस तुमचे मोदे मोग आसूं कित्याक तो सोरेस्पराची गान. क्रिस्ताची शांती तुमचे काळजांनी रात चलोवन ही शांती तुमकां मेळूंक आनी तुमी एकूच कूड घडूंक तुमकां आपयल्या. सदांच दिनवासी जायात. क्रिस्ताचे शिकवणेक तुमी गिरेस्त जावन सगळ्या शाणेपणान एकामेकाक शिकयात आनी बूद दियात. तुमचीं काळजां दिनवासून भरून स्तोत्रां गितांनी आनी भोक्ती गायून देवाची वखाणी करात. तुमी कितें मनांत आनी कोत्तात तितलें सोम्या जेजूच्या नांवान करात आनी ताच्या वरवीं देवा बापाक आर्गां दियात. देवाचें उतोरें. तुमचो जबाब देवाच्या पवित्र मंदिरांत सोरेस्पराची वखाणी करात. म्हणुया, देवाच्या पवित्र मंदिरांत सोरेस्पराची वखाणी करात. देवाच्या पदवेन बांदलोले मोलोक पळोवन सोरेस्पराची वखाणी करात. देवाची व्हडली वर्ती कर्तृत्वां नियाळून सोरेस्पराची वखाणी करात. जबाब देवाच्या पवित्र मंदिरांत सोरेस्पराची वखाणी करात. देवाची सोर नासलेली मोहिमा सोंपून सोरेस्पराची वखाणी करात. शिंगांक गाजोवन विनेकीन नोर्या वाजोवन सोरेस्पराची वखाणी करात. जबाब देवाच्या पवित्र मंदिरांत सोरेस्पराची वखाणी करात. घुमट धरून कुशालकायेन बुरकुटून सोरेस्पराची वखाणी करात. संतोर धरून वेणून वाजोवन सोरेस्पराची वखाणी करात. जबाब देवाच्या पवित्र मंदिरांत सोरेस्पराची वखाणी करात. सोसोनीत तिनीत कांसालाचेर सोरेस्पराची वखाणी करात. देवान तुमकां जीव प्राण दिला. सोरेस्पराची वखाणी करात. जबाब देवाच्या पवित्र मंदिरांत सोरेस्पराची वखाणी करात. उद्गार. Sorvesporak zoizo, sorvesporak zoizo, sorvesporak, sorvesporak, sorvesporak zoizo. आमी एकामेकाचो मोग केलो जाल्यार देवान आमचो सवय जियेता आनी ताचो मोग आमचे सवय संपूर्णायेक पावला. सोरेस्पराक जय. Sorvesporak zoizo, sorvesporak zoizo, sorvesporak, sorvesporak, sorvesporak zoizo.
सवेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. लुका पोरमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मात आसूं. जेजून आपल्या शिसांक फुडें तुमकां म्हाका कान दितल्यांक अशें सांगता, तुमच्या दुस्मानांचो मोग करात, तुमकां जोडटात तांकां बरें करात, तुमचे शिराप घालतात तांकां आशिर्वाद दियात, तुमकां वायट करतात तांचे पासत मागात. कोण तुका एका पोल्यार मारीत जाल्यार दुसरोय पोलो ताका दाखय. तुजो जुबो काडून घेत ताका आंगोस्त्रूय व्हरूंक आडयनाका. तुजे लागीं मागीत ताका दी, आनी तुजी वस्त काडून व्हेल्यार ताची कडची ती परतून मागूं नाका. हेरांनी तुमचे सुरी केलोले तुमकां जाय तशेंच तुमी तांचे सुरी करात. तुमचो मोग कोत्तोल्यांचोच तुमी मोग कोश्शा जाल्यार तातूंत तुमचे पुणे कोसे. तर पातकी लेकून आपणांचो मोग कोत्तोल्यांचो मोग कोत्ता. आनी तुमकां बरें कोत्तोल्यांकूच तुमी बरें कोश्शा जाल्यार तातूंत तुमचे पुणे कोसे. पातकी पोरयांक तशेंच करता. जांचे लागचे परत घेतल्यार म्हूण तुमी रावतात तांकांच तुमी कितें उश्णें दिशात जाल्यार तातूंत तुमचे पुणे कोसे. दिला तितले परत घेवचे म्हणून पातकी पातक्यांक उश्णें दिता. पूण तुमी तुमच्या दुस्मानांचो मोग करात, तांकां बरें करात आनी परत घेवची आशा धरिनासतना हेरांक उश्णें दियात. तेन्ना तुमकां व्हडली मजुरी मेळटली आनी परमेश्वराची भुरगीं म्हूण तुमी जातले. तर अनुपकार्या आनी वायटव्या सुरी तो कोण वाळू. तुमचो बाप दयाळ तशीच तुमी दयाळ जायात. कोणाचीच नीत करी नाकात आनी तुमची देव नीत करचो ना. कोणाकूच गुन्यांवकार करी नाकात आनी तुमकांय देव गुन्यांवकार करचो ना. दुसऱ्याक भोगसात आनी देव तुमकांय भोगशितलो. दियात आनी तुमकांय मेळटलें. बरें चिकार दामून चेपून हालोवन आनी ओतोसोर सुयेन भरलोलें माप तुमचे उदकेंत पडटलें. कित्याक ज्या मापान तुमी दुसऱ्यांक दितात त्याच मापान तुमकांय मेळटलें. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. प्रितीच्या बाबा भयणीनो, आयची वाचपानी जें कितें आमी आयकलां ती फकत उतरांच न्हय, पूण पयली पयस सभा जेजू उपरांत कशे तरेन जियेताली ती आमी आयकलां, वो तांकां कसलो संदेश आहलो ते आमी आयकलां. भोव करून एकामेकाचो मोग करून, भोव करून एकामेकाचो मोग करून. आनी मोग म्हणटाना सोंपें न्हय आसलें. हय, एकामेकाचो मोग म्हणटाना सोंपें न्हय, कित्याक तांचे समुदाय भितर जातालो. पूण जर आमी पयल्या शिसांच्या काळार पळयत जाल्यार एक क्रिस्तांव कसो जियोप सोंपें न्हय आसलें. जायते सरकारा कडसून हेर दुसऱ्या धर्मांच्या लोकां कडसून जायते तांकां सोंसूंक पडटालें. आनी आमी म्हणटले जेजू म्हणटा दुस्मानाचो मोग करात. तांच्या काळार खेरीत दुस्माना बरोबर ते जियेताले. दुस्मान क्रिस्ती धर्माचे, दुस्मान ह्या लोकांचे. पूण एक खेरीत व्हडतेपण वो द्या आय वूड से युनिकनेस कितें आसता काय. हय, आमकां कश्ट पडटा, त्रास पडटा, तरी पूण आपलो क्रिस्ती बाबाट ताणी सोडूंक ना. पयले सातेर आपलो क्रिस्ती बाबाट ताणी सोडूंक ना. आनी दुसरें म्हणल्यार ताणी दुसऱ्या सभे जे परी आपूण आपल्या भावा सभे वा भयणी सभे जियेतले आसले, हेच तरेन ह्या हांव म्हणटलो तांच्या दुस्मना सरी ते जियेतात. तांचे भाशेन तांचे लागीं जावं उलयतात, वावर करतात, तांचे बरोबर जियेतात, जेवता, खातात. आपलीच भाव भयणां कशी तांकां पाळटा. प्रितीच्या भाव भयणीनो, आमी ह्या संवसारांत जियेतना
दुस्मान न्हूच फकत मनीस, पूण दुस्मान जावं जाता जायते तरेन, जावं वायट चाली, जावं वायट शिकवण्यो, वायट बुदी. आनी असल्या काळार जेजूचो संदेश आमकां कितें सांगता काय? ओके, कोण आमकां वायट कितें शिकयता जायत, पूण वायट सोडून दी, पूण जो वायट करता ताका तूं सोडून दिनाका, वो ताचो तूं मोग कर. आमी इंग्लिशीन ही वळ आयकल्या आसतली, हेट द सीन बट लव द सिनर. प्रितीच्या भाव भयणीनो, जर हांव क्रिस्तांव म्हणटा तेन्ना हांव न्हयच फकत म्हज्या घरान भितर रावता, म्हाका दुसरें वायट नाका अशें न्ही. हांव वायटाक ना म्हणटा खरो, पूण जो म्हजो भाव वो म्हजी भयण जर कसल्या वायटान पडलो जाल्यार एक क्रिस्तांव भाव वो भयण कशी हांव येता तांकां आदार दिवंक. आनी हो जावन आसा म्हजो मोग, कित्याक जेजू म्हणटा एकामेकाचो मोग करात जसो हांवें तुमचो केला. जेजून फकत बऱ्यांकूच पळोवंक ना, पूण जे कोण दोन वसुलदार आसले, पातकी आसले, तांचे सगळे जेजून आपलो वावर केलो. देखून हांगासर देखून जेन्ना वाचप आमी आयकलां, प्रॅक्टिकल जायते सांगता, आनी प्रॅक्टिकल आमी एक्चुली आमच्या जिवितांत करूंक देव आमकां शिकयता. आनी जे तरेन आमी ह्या संवसारांत आमचें जिवीत जियेता, जो एकामेकाचो मोग करून, एकामेकाक आदार दिवन, बरी बोध दिवन, दुसऱ्या पासत मागून, तेन्ना म्हणटा सर्गींच्या राशान आमी तेवे सोडून दवरतात. होच आमचो बाबाटाचो फळ कसो सर्गींचें सूख आमी भोगता. आयचे मिसाचे भेटयेन आमी एकठांय जाल्या ह्या आमच्या भावा पासत ब्रुनो पासत मागूं. एक पूत कसो एका घराब्याचो, एक घोव कसो, एक बापूय कसो, एक शापाय कसो तो जियेलो, आनी खेरीत आपल्या जिवितांत एक भावार्थी कसो जियेलो. आनी आतां जेन्ना देवान ताका आपयला आनी आमचो बाबाट आमकां शिकयता ते भाशेन एक क्रिस्ती भावार्थ्याक जिवीत संवसारांत सोंपना, पूण फुडलें जिवीत देवा बरोबर सर्गींच्या राशान सुरू जाता. तरी आमच्या भावा पासत ह्या मिसांत आमी मागतना सदांच आमचोय बाबाट गोड जावन ताचे बरोबर आमी हे सर्गींचें सूख सोडूं. हो आमचो भाव आमचे पासत देवा लागीं मागतलो, तर आमी ह्या संवसारांत जियेतना सदांच क्रिस्ती भावार्थां जिवन जाता ते भाशेन दुसऱ्यांक आदार दिवंक, दुसऱ्या पासत मागूंक आनी आमचीच बरी देख दुसऱ्यांक दिवंक हे मिसाचे भेटेन आमकां कृपा आनी बळ मागून घेया. सगळे उबी रावया आनी काय आमची मागणी देवा बापाक आमी उबारुया. आमच्या पाप सायबान पिस्पांनी ह्या निकांनी जेजूचे मिसांव फुडें व्हरतना देवाचे आसणे आपल्या जिवितांत अणभवूंक आनी तें दुसऱ्यांक वांटूंक तांकां बापाची कृपा मागुया. दुनिया देवा आयक आमचो थालो, मुक्तीपणान मारता उलो. मागुया आमच्या दाड्याच्या ओतम्या पासत देवान ताका शांती आनी सोर्गींचें राज फावा कोर म्हूण बापा लागीं मागुया. दुनिया देवा आयक आमचो ताळो, मुक्तीपणान मारता उलो. हांगा हाजीर आसलोल्या आनी नासलोल्या ब्रुनोच्या कुटुंबा पासत मागुया. चड करून ताच्या गोरकांनी मेना आनी भुरग्यां पासत तांकां देवान बरी भलायकी, काळजा मोनाची शांती आनी देवाची खुशी मानेन घेवंक तांकां बापाची कृपा मागुया. दुनिया देवा आयक आमचो तालो, मुक्तीपणान मारता उलो.
तुजे विश्वास सोडून ही आमची मागणी तुका आमी उबारल्या ती तूं दोयेन आयकून घे. आमच्या बाबाक ब्रुनो तुजे बरोबर सर्गींच्या राजान जागो दी आनी आमकांय ताच्या गोच्या इश्मित्रांक सैरां आमच्या जिवितांत सदांच तुजें बोळ आनी कृपा आमकां मेळूं म्हूण आमी मागता. ह्या मागण्या करता त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. तुझ्या हातान दोनिया देवा आमचे जिवीत सोंपोवून दिता. तुझ्या हातान दोनिया देवा आमचे जिवीत सोंपोवून दिता. तुजेर विश्वास देवता हांव दोनिया निरादारी कोरी नाका. जेसू पोरी बावाक वोमता दोये ताका गे म्हूण मागता. तुझ्या हातान दोनिया देवा आमचे जिवीत सोंपोवून दिता. तुझ्या हातान दोनिया देवा आमचे जिवीत सोंपोवून दिता. म्हज्या बाबडीनो म्हजे तुमचे बलिदान सोर पदवेदार देव बापाक बांदता तशें जा म्हूण मागात. आपल्या मनाक आनी महिमेक तुमच्या नांवान येशूच्या देवाक सर्वस्व सासनाचे देवा आमच्या बापाक तुज्या पुता ब्रुनोचेर तुजो सासाचो उजवाड फाकलो. तर सासनाक ताणें तुका भोगचे खातीर आमी नम्रतायेन भेटयता तो येवन तूं मानून घे म्हूण आमी मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी सवेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सुवास आमची काळजां उबारया. आमची संस्कारताय मागता. सवेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासिया. सवेस्परा पवित्र बापा सोर पदवेदारा आनी सासाच्या देवा सोर काळी आनी सोर थाय जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तोच संवसाराचे तारण मनशा कुळाचें जिवीत मेल्ल्यांचें पुनर्जिवनपण. ताचे उदेशी देवदूत तुका पोरनिपाट करता आनी तुजे मुखार सासाच्या सासनाक संतोसता. तांचे संगाती आमचे ताळगेळो निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. Povid, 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 dolvarazzo survis portu. Povid, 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 dolvarazzo survis portu. S'organizzò sarvolvia, tuccia voi bova. S'organizzò sarvolvia, tuccia voi bova. Usorgi, tu caso isoi. Sorves poracinavi et atakasoi. Sorves poracinavi et atakasoi. Usorgi, tu caso isoi. बापा, कोरोस पोवी
तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोद तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हणून मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कोश मरण सुसुंगेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेज घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर खंयची तेच परी जेवण जातोच थोडे कास घेतली तुका नव्यान दिन वाचतो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी सबेज घेयात आनी आंतले पियेयात ही म्हज्या रोगताची कास नव्या आनी सासणीक कोराराचे हें रगत पातकांचे बोगसडे वेळच्या तुमचे पासत आनी समेज मनशा पासत ते वारोतले हे म्हज्या उगडासा करात Baba taco good porgotoya Sumiaci suduce morona mi sumurta Tuce punoci bon bonami porgota Tucia ierea ami otrekta Baba जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणीची कास तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केली देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमा सवेसा पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सवेस्परा आख्खे प्रितमेचे विसरलेले तुजे पवित्र सुबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवन बापा फिलिप नेरी आमच्या गोडी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाड सवेस्परा तुज्या चाकरा ब्रुनोची कापलूत कर ताका ह्या संवसारांतलो तुवें आपोवन व्हेलो जसो पयस स्नाना वरवीं जेजू बरोबर तो मेलो तसोच ताचे बरोबर तो पुदो जिवन सा पुदो जिवनपणाचो बोरवासो धरून बेल्या त्या आमच्या बाबा भयणींची कापलूत कर तांकां आनी तुजे इश्टागतींत मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पोरसळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर आमा समेस्तांची ह्या मिसाच्या भेटीन एकठांय चळल्यांची दया कर म्हूण आमी मागता आंकवार मारी देवाचे माय सांगाती तिच्या पती भाग्यवन सुसे भाग्यवन दोम दुता भाग्यवन तिस्तेव आनी सोर काळी तुका मानवल्या त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासराच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं ह्याच जेजू वरवीं ह्याच जेजू सांगाता ह्याच जेजूता पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर्गोद्वेदार बापा सोर्गोंदोन आनी वैभव तुका सासाच्या सासा हो आमचो बाप मोगाळ बाप दयाळ बाप काकलूतसार बाप ह्याच आमच्या बापाक उलो मारूंक जेजून आमकां शिकयला आनी एका दिसा आमच्या मरणा उपरांत ह्याच बापा सोशी आमी वेतल्या म्हूण जेजून आमकां वाट दाखयला
तरी आसा आमच्या सगळींच्या बापाक जेजून शिकयले मागणे उसारून उलो मारया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, जी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो किरोस आज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता, तशी आमची पातकां भोगोस, आनी आमकां ताळणेन पडून दिवनाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सवस बरो सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी, सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोबंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरभाशान पत्रेकता. तर आमकां शुदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या दोन दुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांची न्हय, पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाबाताचे दिश घाल, आनी तुजे कुशे पोरमणे तिका शांती दी, आनी तूच तिका एकवटांत सांबाळ. जो जियेता निरासवो चलयताय सासाच्या सासा, सोम्याची शांती सदां काळ तुमचे सभे आसूं. तुमचे एकामेकाक शांती दिया. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. हीच ती देवाची शिडी संवसाराचे पाप काडटा ती. ह्या शिडेची जेवणाक वांटो घेता ती आमी सोगली सुबागी. भितर येवचे म्हाका फावना, पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. आमच्यांनी जेजूक साक्रामेंताच्या रुपान ह्या वेळार घेवंक जायना, पूण जेजू आमचो खूब मोग करता. आमच्या काळजान ताका भोगुया. आमचे सगळें जिवंत जेजू जियेता हे मागणी करुया, ताचो अनुभव घेवया. म्हज्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां आजीर आसाय म्हूण हांव सत मानता. सगळ्या वस्तूं परस तुजो हांव मोग करता जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेता. ह्या वेळार तुजें भोव ओमळीक मास रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागता. म्हज्या काळजांतूच आसतल्या परी हांव तुका वेंग मागता, आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटा. तुजे सरशिल्लो कोडसरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. प्राण मोजो तूच मोजो आसरो. जिणे मोजे तुजे विणे ना शांती ना बोवासो. तुज्या हातान जी प्राण मोजो तूच मोजो आसरो. तुझे वेणे ना शांती ना बोरवासो. जेजू तू मोग जीवो अमृत जिविताचो.
आत्म्याचो कुंवर सोडवणेचो जेजू तूं मोग जिवो अमृत जिविताचो तारोक तूं आत्म्याचो कुंवर सोडवणेचो तूं चलोयताय तूंच म्हजो आसा करपाक वांटाय देवीक जिवितांत भरताय फातकेरोचने तूं चलोयताय तूंच म्हजो आसा वांटाय देवीक जिवितान भरताय जेजू तूं मोग जिवो अमृत जिविताचो तारोक तूं आत्म्याचो कुंवर सोडवणेचो जिवो अमृत जिविताचो तारोक तूं आत्म्याचो कुंवर सोडवणेचो जिवितांतले वादोळ मारता तेन्ना म्हज्या आदाराक पाव दोर्यार वळेक हालता दोलता तशी संवसार म्हाका हालयता तेन्ना म्हज्या आदाराक पाव जेन्ना कश्टोक मोचीर येता तेन्ना म्हज्या आदाराक पाव लेंपण मोचेर लोडाय मांडटा आनी मोची शक्ती देणुटा तेन्ना म्हज्या आदाराक पाव रावतया बापा भोव कोणवळे नवे घोटायेच्या आनी सासणे जिविताच्या पोसणान तुवें आमकां दादोश केले ह्या देण्या पासत तुका दिन वाचून ब्रुनो ह्या आमच्या भावा सोर पातकांतलो नितळ करून तुज्या गोपान सासणाक सूख भोगूंक घे म्हूण आमी विस्वासान मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी सोगली बसया. You thought about so often in loving memory, for you were all the special things a grandfather ought to be. We've all missed you being here since you went away, but the happiness you brought us is remembered every day. So may you find a gentle peace in your eternal rest. We'll always love you, Papa. You really were the best. सोगली उबी रावया. सवेस्पोर तुमचे सवे आसूं आनी सोर पुजदा देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचे सगल्यांचेर आपलो आशिर्वाद घालून वचुद्या क्रिस्ताची शांती आनी मोगान तुमकां धाडटा. No one
संसार वैकूट नव्हे दोळ्या मुखार हांवें देखले देवा बिराड मनशा मदें बापाचें घर भुरग्या सोबें देवा बिराड मनशा मदें बापाचें घर भुरग्या सोबें मोगाल बापूय काडटा पुसून दोळ्यांतली सगळीं दुकां दुखेस भुरग्यांक दिता बुजवण सुकेस पागी कोरता कालसां दुखेस भुरग्यांक दिता बुजवण सुकेस पागी कोरता खालसा